Sogli ami ektai soya, sogli ami lagi soya, dunia tebak magaluya, anandanso takai soya, taranatu kodap taniya. Civitatu surut dunia, angkapun yang Tuhan takoi, tu raja turun pavoi, taranatu kodok dunia, civitatu surut dunia. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटेन. आयची मिसाची भेट देवाक दिन वाचून भेटयतात डेलिसिया मेनेझीस आपल्या जल्माच्या दिसाक, आनी दुसरें इंतेसांव भेटयता देवाक दिन वाचून नॅटी रॉड्रिगीस आपल्या जल्माच्या दिसाक. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेंत आमी मागुया. आयज भावार्थाची दिवटी पेटयता देवसा सांतानवाज आनी फामील, दाबोली क्रिस्टो पायस आनी फामील. देवान तांच्या गोराब्याचेर भाग्यून फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. किरीत भाशेन मागुया आमचे फिरगोजे पासत 400 वर्सांची समरमणी आमची चालू आसा तेन्ना आमच्यो समुदायो घोट जावंक, आमी भावार्थान वाडूंक आनी भावार्थाचेर आड वेता त्यो वस्तू आमकां दिसती पडटा तेन्ना भोव करून आमच्याच फिरगोजेन घोडे जायते जाणांचो भावार्थ हालता तो आमकां दिसती पडटलो. तेन्ना आमचो भावार्थ आमी घोट करूंक आमकां जण एकल्याक करपा मागुया. आनी ज्या कोणाचो भावार्थ हाल्लेलो आसा तांकांय भावार्थान मजबूत कर म्हूण आमी देवा लागीं मागुया. तशेंच मागुया आमच्या गोंयांत ज्यो वस्तू ह्या दिसांनी घडटात भोव करून जे कोण गोंय राखपाक मुखार चल्लेले आसा तांचो हॅरेसमेंट चालू जाल्लो आसा आमच्या सरकारा कडल्यान तावन. मागुया आमच्या होम मिनिस्टरा पासत, होम मिनिस्ट्री पासत, मागुया आमच्या पुलिसां पासत आमचे परजेक राखूंक आनी न्हय हॅरेस करूंक हें देणें आमच्या पुलिसांक आनी आमच्या होम मिनिस्ट्रीक दी म्हूण देवा लागीं करीत भाशेन आमी मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी, आमच्या सुम्याची सुक्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सगळे आसूं. देवाचे राज परगटूंक जुआंव बातिस्तान आपल्या दिल्लें कार्य बरे तरेन केलें. दर दिसाक देव आमकां दिता तें कार्य आमी बरे तरेन करूंक आनी हेच देवाचें राज परगटूंक आमी अदीक आनी अदीक नेटान वावरूंक आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सरपदयता देव आनी तुमकां बाबा भयणी मसोकनेवन सारून सांगता, मनान चिंतून तुलान सारून वायट आदरण्यान बरें सोडून हांवें सारकें हो म्हजो प्रात, हो म्हजो प्रात, हो म्हजो बडो प्रात हे पासो सगळ्या देदूतांक आनी भोगतां सर पदवेदार देव आमची पातकां भोगसून आनी आमकां आमची काकूत करून आमची सर पदवेदार देव आमची पातकां भोगसून आमकां शांती दिवं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे मोहिमेचो प्रकाश आमच्या काळजांनी फांकूय. ह्या उजवाडान संवसाराच्या काळोखांतल्यान चलून सासणीक उजवाडाच्या आमच्या मायदेसांत
आमी पावोशें कोर हें आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेतान रासूं चलयता ससनाच्या ससनाक भाग्योन जुवांवाचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, कितें आमी देवा लागीं मागलें जाल्यार तें आमकां ताचें कडचें मेळटाच, कित्याक ताच्यो आज्ञा आमी पाळटां आनी ताका मानता तें आमी करतां. ही तर ताची आज्ञा. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर आमी बावाट दवरचो आनी ताणें आमकां आज्ञा दिल्या ते प्रमाणे एकामेकाचो आमी मोग करचो. आनी जो कोण ताच्यो आज्ञा सांबाळटा तो देवा सोबें जियेता आनी देव ताचे सोबें जियेता. तो आमचे सोबें जियेता म्हूण ही कुणां आमकां आसा की ताणें आमकां आपलो आत्मो दिला. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, कोणाचोय संदेश मानून घेवंक नाकात, पूण ते संदेश देवा कडचे येतात जाल्यार कोसाक लावन पळयात. कारण जायते फटकिरे प्रवादी संवसारांत आयलोले आसात. देवाचो संदेश एकुणे वरवीं ओळखून घेयात. जो कोण जेजू क्रिस्त मनशा सैबान आयला म्हूण मानून घेता तो देवाचो संदेश घेवन येता. आनी जो कोण जेजूक असो मानून घेना तो देवाचो संदेश हाडिना. हाचो संदेश क्रिस्त विरोध्याचो. तो येवचो आसलो म्हूण तुमी आयकलां. खरेंच म्हणल्यार आतां लेगून तो आयलोलो आसा. सुपुरल्या भुरग्यांनो, तुमी देवाची आनी ताचेर तुमी जोयत व्हेलां. कारण जो तुमचे सोबें आसा तो संवसारांत आसा ताचे परस अदीक बलिश्ट. तो जाल्यार संवसारांतले देखून संवसाराची भास ते उलयतात आनी संवसार ताचें आयकता. पूण आमी देवाचे आनी जो कोण देवाक वळखता तो आमचे आयकून घेता. जो कोण देवाचो न्हय तो आमकां कान दिना. हाचेच वरवीं कोणाचो संदेश स्वताचो आनी कोणाचो फुटकिरो तो आमकां कळटा. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब. राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. सगळीं म्हणया, राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. सर्वेस्पराचो निर्णय हांव परगडटलों. सर्वेस्परान म्हाका सांगलां, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलों. शेकांचेक सगळीं प्रितूम तुजे आधीन करतलो. जबाब. राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. आतां राजानो समजून घेयात. संवसाराच्या राजकारभारानो सोत्रायेन चलात. सर्वेस्पराची सेवा करात. ताचें भें दवरात आनी तरतरून ताचे पांयां पडात. जबाब. राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. उद्गार. हालेलुया, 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 जेजू स्वर्गराज्याचें शुभ वर्तमान परगडटालो आनी लोकां मदें सगळ्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो करतालो. हालेलुया, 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 सर्विस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं.
मातेवा पोरमणी जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुम्या. जुआवां कोयदी केलो म्हूण आयकल्या उपरांत जेसू गालिल्याक गेलो आनी नाजरेत सोडून जाबुलून आनी नेफ्तालाचे शिमीर दर्या देगेर आसत्या काफारनावान ताणें ती काण केलें. इसायास प्रवाद्यान आदींच सांगलोलें तें हे पोरी पाडून येवंक जाय आसलें. जाबुलूनाचो आनी नेफ्तालांचो गांव दर्या देगेर वेत्या मार्गार जॉर्दान पेले तोडी राष्ट्रांची गालिल्या. काळोखांत आसलेल्या लोकांनी एक व्हड उजवाड देखलो. मरणाची सावळी पडलेल्या गांवांत रावतल्यांक एक व्हड उजवाड उदेलो. तो दीस तावन जेजू अशें म्हणून प्रवचन करूंक लागलो, जिवीत बदलात कित्याक सुर्गीचें राज लागीं पावलां. जेजू आख्या गालिल्या भोंवतणी वचून तांच्या देवस्थानांनी शिकयतालो. स्वर्गा राजाच्या शुभ वर्तमान तो पुरगुडटालो आनी लोकां मदें सगल्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो करतालो. ताचें नांव आख्खे सिरियेक गाजलें आनी समेस्त वायटकारांक सोबात जिन्सांचो रोग आनी दुखीची पिडा आसलोल्यांक, देंवचार बसुल्यांक, मोरलोक जालोल्यांक आनी आर्लें पडलोल्यांक ताचे सोशी हाडटाली आनी तो तांकां बरी करतालो. गालिल्या, देकापोलीस, जेरुसालेम, जुदिया आनी जॉर्दाना पेले तोडी तावन येवन लोकांच्यो व्हड उपोंजी ताचे फाटल्यान वेताल्यो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयचें शुभ वर्तमान काय बरें जेसूचे कशे तरेन आपली मिनिस्ट्री केली, आपलें कार्य कशे तरेन केलें तें आमकां दाखोवड करता. जशें जुआंव बातिस्तान गालिलियांत आपलें कार्य सोंपयलें, जेसून आपलें कार्य गालिलियांत सुरू केलें. आनी गालिलिया म्हणटा तें असलें शार आसलें. इट वॉज एट द क्रॉस रोड्स. जशें आमी म्हणटा पणजे, बार्देस, सालसेत जावं सातरी, ते सगळे थंयसर मेळूंक शकता. इट इज एट द क्रॉस रोड म्हणूंक जाता आमच्यान. ते भाशेन गालिलियाचें शार आसलें आनी थंयसर आयच्या शुभ वर्तमानान मेवता तशें आजरा, जबुलून आनी नेफ्ताली हे सगळे शिमेचे गांव थंयसर जावं लोक थंयसर रावताले. म्हणटकूच थंयसर येतो वेतो लोक जायतो आसलो गालिल्याच्या शारांत. आनी ह्या शारांत जेसून आपलें तिकाण केलें आनी थंयसर खेरीत भाशेन आपलें ताणें मिनिस्ट्री वो प्रवचन करपाचें सुरू केलें. हे भाशेन इसायास प्रवाद्यान सांगलोलें तें पाडून आयलें. जाबुलूनाचो आनी नेफ्तालाचो गांव दर्या देगेन वेत्या मार्गार जॉर्दान पेले तोडी राष्ट्रांची गालिल्या. काळोखांत आसलेल्या लोकांनी एक व्हड उजवाड देखलो. मरणाची सावळी पडलेल्या गांवांत रावतल्यांक एक व्हड उजवाड उदेलो. म्हणजे गालिलियांत ही जेसून आपल्या सगल्या देवाचें राज पुरगुडपाचें काम सुरू केलें. बाबा भयणीनो, जेन्ना हें काम सुरू करता आसतना जेसून एक वस्त सगल्यांक सांगली आनी ती म्हणल्यार सर्गीचें राज लागीं पावलां, जिवीत बदलात. आनी हें काम करता आसतना जायतो लोक ताचे सोशी आयलो आनी कसलो लोक ताचे सोशी आयलो तें आज आमकां मेळटा. पिडा आसलोल्यांक, देंवचार बसलोल्यांक, मोरलूक जालोल्यांक, आरेन पडलोल्यांक ताची सोशी हाडटाली. आनी गालिलिया, देकापोलीस, जेरुसालेम, जुदिया आनी जॉर्दान पेले तोडीतान येवन लोकांची व्हड उरपोंज येवन ताका आयकताली. ताचें प्रवचन ती बरे तरेन मानून घेताली, आपलें जिवीत बदलताली. देवाचें राज आमकां बाबा भयण बावतिस्मा वरवीं फुक्या देणें कशें भेटलां. हें देणें आमी बरे तरेन वापरूंक दर दिसाक देवाचें उतर आमकां एक आव्हान, आमकां एक उलो. आमचें जिवीत बाबा भयणीनो देव दर दिसाक बदलूंक वावुरता. आपल्या उतरांतल्यान दर दिसाक आमी हें जिवीत आपणावंक आनी आमच्या जिविता वरवीं दुसऱ्यांक एक बरी देख जावंक तोच देव आमचें सगळें एक आव्हान कशें आमकां दिता. सर्गीचें राज पुरगुडटलो जाल्यार न्हयच आमच्या उतरांनी पूण आमच्या कुरण्यांतल्यान तें आमी दाखोवड करूंक आमकां एक बाबा भयणो ह्या काळार एक आव्हान कशें. अशें दिसाक आमकां कृपा मागुया. दर दिसाक आमी वावर करूं. दर दिसाक जेन्ना आमी प्रयत्न करता तेन्ना
आमच्या उतरांतल्यानूच न्ही पूण कोरण्यांतल्यान दुसऱ्यांक आमी देख जावं. जेसून आपलें कार्य गालिल्यांत सुरू केलें तेन्ना जिवीत बदलात सुर्गीचें राज लागीं पावलां अशें सगल्यांक उलो मारलो. आमचें जिवीत बदलून देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण दुसऱ्याक आमी कोरण्यांतल्यान दाखोड करूंक आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. गायन घेऊया C43 पेज नंबर 46. C43. Yedi cherunya sove amchi kalza मोशा बाबा बिने मोशान तुमचे बलिदान सूर पदवीदा देवापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनामध्ये होईल आमच्या आणि आपले पवित्र सुवेच्या सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या देवा आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरां वर्ती देणी आमी तुजे कडचीं घेता आनी तुका परतून दिता. तर तुवेंच आमकां दिलाय तें तुका भेटून तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवीदान सासणाचे देवा सूर कार्यान सूर तांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें सासणीक येवजण उक्तें केलें आनी तो सगळ्या पोरजांचो उजवाड म्हूण दाखयली. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण पोजोळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार पडल्या तुज्या वैभवान पूण सर्गी तुका सूर सोर सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सोर पूण सर्गी तुका सूर सोर. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तिसपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास नवे आनी सासणीक
कोराराची हें रोगोत पातकांचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट पोरगोटुया तुझ्या कुसा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. हांव जिविताचो उंडो आनी सरभणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासान जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापाक सिमांव आमच्या आदारी गोवड्याक आनी सगले यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक चेंपो जोरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची निवेदी भोंवतणी एकठांय चलण्याची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगातेक चपोती भाग्योन सुसे भाग्योन धर्मदतान सर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुरुंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थंडे पडूं दिवं नाका पूण वायट सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवादय करून जिवितांत सबोस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांगणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिसका जी खुशी परमे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जियेताय राजवूत चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदां काल तुमची सभ्या आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी तूं संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी तूं संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी तूं संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. म्हजी भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरार म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन.
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणाच्या बोडान आमचें जिवीत जेजूच्या जिविता सारकें कोर म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. फाल्यांतान आमी नवें सुरू करता पांच वाजाची. म्हणटकूच जी कोणी क्रिस्टीक मिनिस्टर आसात तांणी उतरां आयदोवची. सुरवातेची उतरां आनी भावार्थाची मागणी करची. उत्सवाची मागणी. सुर्गीच्या बापा जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आनी आमच्या भावा सवें तुवें आमकां फावो केल्लो भावार्थ आनी पवित्र आत्म्यान आमच्या काळजांनी पेटयल्लो प्रिती मोगाचो उसो तुज्या राजाच्या येण्याक आमचे भितर नव्यान सदैव बरवोसो जागो. शुभ वर्तमानाची बियां तोकोन आसतना ओपूंक तुजी कृपा आमकां नवसुरूं. नव्या सर्गा आनी नवे प्रितुमीच्या कोऱ्या बरवंशान रावतना ही बियां मनशा कुडाक तशेंच आखे रोसणेक भितरल्यान तान बदलूं. तेन्ना वायटाच्यो शक्त्यो नपयत जावन सासणांक तुजी महिमा परसोडूं. उत्सवाची कृपा आम्हा बरवंशाच्या यात्रेकारां सवें सर्गीचे तेवे जोडची आशा नव्यान जागो. हीच कृपा सगल्या संवसारांत सरवंडाराचो संतोष आनी शांती पसराव. तुका आमच्या सासणाच्या पवित्र देवाक महिमा आनी वाखाणी सदां सर्वदा. आमेन. गायन घेऊया H3 पेज नंबर 107. H3. विश्वासानो कोर्साया गीत गायन करुनिया बड़ो सुख उड़िया बेल्या शरा गो